देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार आमकां सस्नाचें जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. मोग हातूं आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगार देवान म्हजो म्हळ्यार आमचो मोग केल्ल्यात आनी आमच्या पातकाचें भरीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयिल्ल्यात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आयची शुभ वार्ता आमी पळोवंक गेल्यार दोन विशय हांगा आमकां कळी जातात. पयले विशय पळोवंक गेल्यार जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धन्य जाणटे आनी बुतवंतां हांव लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हळ्यार कोण ती ल्हानां? कोण ती ल्हानां? ल्हानां म्हळ्यार एजींत ल्हान आसलीं गी, या ल्हानां म्हळ्यार पयशे नासलेलीं दुबळीं गी? खंडीत तशें न्ही. खंडीत न्हय. बगार कालती. क्रिस्ताक भावार्थान कोण पुरो स्विकार करतात तीं, क्रिस्ताची शिकोवण आयकोवन ताच्या मेटांनी चलतात तीं जावन आसात. आनी कालत्यांक देव ताची कृपा दिता. काल्यांगी म्हळ्यार सर्गीचें कितें धांपून दवरलां, सर्गार कितें देवान धांपून दवरलां तें सगळें देव ताका रिवील करून दिता, उक्तें करून दिता. देवाचें येवजन, देवाची काळजाची आशा, सासणाच्या जिविता विशांत, या तुज्या पुनर्जिवानपणा विशांत, क्रिस्ता खातीर कशें जियोवचें हें सगळें देव ताका उक्तें करून दिता, उगडापें करून दिता, देवाचो मोग उगडापें करून दिता. कोणाक गी म्हळ्यार कालत्यांक मात्र. कालती म्हळ्यार आमच्या लेकार तोंड धांपून बसची ती न्ही, बगार क्रिस्ताक आयकोवन ताच्या मेटांनी चलता ती असल्यांक. आनी दुसरें आमी पळयता, दुसरें येया मुजे सरशीं सोमेस्त कश्टांतल्यान आनी वजान वयतल्यान हांव तुमकां विशेव दितालो. काले हे कश्ट, काले वजन म्हळ्यार आमी रीण पुरा कर्ण घाला, आमकां पिडा आयल्या, आमी कश्टांत आसा, आमचें घर अर्द्यार आसा, असले कश्ट गी? खंडीत हें जालें न्ही मोगाच्या भाऊ भयणीनो. बगार कश्टांत आयल्यानो म्हळ्यार कश्टांत आसल्या म्हळ्यार पळया आमकां ससनाचें जिवीत लाभच्या खातीर देखून जर तर आमी पळोवंक गेल्यार तशें जाल्यार आमी खंय आसा? आमी ससनाच्या जिविताच्या वाटेन ना, आमी ससनाच्या नासाच्या वाटेन आसल्ले हांव. आमी आसा, पूण थंय तावन आमकां बाचाव करचे पासत. जर तर हे असल्या कश्टांत आमी आसा, अडचणेंत आसा, असल्या पथकांत आमी आसा, पाताक आनी मरण, पातका वरवीं मरण आमचे वयर आसा आनी हें मरण आमकां ससनाच्या नासाक आपोवन उरता. देखून आतां आमी कश्टांत आसा आनी मुजे सरशीं येया, म्हज्या उतरांक कान दिया. हांव तुमकां कितें करता? विशेव दिता, तुमकां ससनाचो विशेव दिता, तुमकां समाधान दिता. आनी मुजें जू घेया, कालें जू, जेजूचें जू मोग मात्र, जेजूचें जू संतोष, सर्गीचो आनंद, जेजूचें हें तुमी घेया. आनी हांव बोल्या आनी घालत्या काळजाचो, तो मोगान भरलेलो, धैर्यान भरलेलो म्हूण आमकां कळीत जाता. आमी केदाळा देवाक आयकता, चड आनी चड सताची शुभ वार्ता आमी आयकता, हें आमकां कळोवन जाता. आनी मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कित्याक मुजें जू वोवूंक सुलाभ आनी मुजें मोजें आळू. सोम्याचें वोजें सुलाभ कित्याक गे म्हळ्यार आमकां वोवूंक ताचो आत्मो आमकां दिता. ताचो आत्मो हें वोजें वोवूंक खंयचें वोजें? क्रिस्ता खातीर आमी रावचें, ह्या संवसारांत एक फायट रावचें, क्रिस्ताच्या मेटांनी आमी चलोवंक आनी म्हळ्यार ससनाच्या जिविताच्या वाटेन वचोंक आमकां पवित्र आत्मो दिता. देखून तें आळू जावन आसा. पूण आमी वयल्यार तें आमकां कश्टांचें जाता, तें आमकां वोवूंक जायना, आमी पडटा. पूण जर तर पवित्र आत्म्या मुखांत्र हें वोजें आमकां दितना आमकां आळू जाता. आमींत वोवूंक जायतली जाणां आमींत वोवूंक प्रयत्न करता, आमचे सेल्फ रायचियस कानून आमी वोवूंक प्रयत्न करता. देखून आमकां क्रिस्ताच्या मेटांनी चलोवंक जायना आनी ससनाच्या जिविताच्या वाटेन वचोंक जायना. जेजू आज सांगता, जेजू आज म्हाका आनी तुका सांगता, तुमचें जू मुजेर दिया, तुमचें जू मुजेर दिया, हांव भोल्या आनी घालत्या काळजाचो. आमेन.